The state government on Friday dispersed financial assistance to the people affected by the recent floods from the talukas of Sattari and Bicholim. Recently, the heavy rain caused the floods in various parts of Sattari and Bicholim talukas, some parts of Canacona and Dharbandora from South Goa district, which led to damage to the properties and agriculture, crop plantation, etc. The beneficiaries are 44 from North Goa and 25 from South Goa. आम्ही फ्लड रिलीफाचे चेक वाटले फाल्यां आम्ही कोविड डेथ ज्यांचे ज्यांचे जाल्या जांकां 2-2 लाख रुपये दिवपाचे आसा तांचेय चेक जे आसा हे फाल्यां वाटपाचे आसा कारण फाल्यां त्या निमित्तान जेंच्यो कोविड डेथ ज्या घरांनी जाल्यो तेंचे 125 फॉर्म भरून आयल्या बट तांच्या काही जाणांच्या फॉर्म कदाचित डेथ रिपोर्टा खातीर उरले आसा जर डेथ सर्टिफिकेट लावन सुद्दां जर तांकां डेथ रिपोर्ट मेळना जाल्यार तेंच्यांनी फॉर्म जाता तितके बेगीन भरून सोशल वेलफेरान सबमीट करचे आम्ही तांकांय बी 2-2 लाख रुपये दिवपाचे सरकार जे आसा हे लोकांच्या प्रती संवेदनशील सरकार आसा लोकांक मदत करपा खातीर हे सरकार आसा नॅशनल डिजास्टर मॅनेजमेंटा कडल्यान आमचो पयलींचोय हेल्प येवपाचो आसा तेच्यानी फॉर्मेट चेंज करून मागयले तोय येतलो आनी हाजेय बाबतींत हांवें जो मॅनेजमेंटा खातीर होय फंड जो आसा हाजेर डिटेलान लॅटर गेला ती मदत आमकां येतली.